सर आज कितें जालें FDAचे सर? आयज आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ फूड अँड ड्रग्स ॲडमिनिस्ट्रेशनाच्या टिमीन आरांबोल ह्या एरियान एक स्पेशल सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्या आनी हो ड्रायव्ह करपाचो आमचो मेन ऑब्जेक्टीव जो आसा की हांगा जायते इटरीज जे आसा जे आमचे लोकल्स तशे ट्युरिस्ट फ्रिक्वंट करता हांकां चॅक केल्ले आसा आनी जी नॉन कंप्लायंट मेवल्या तांचेर एक्शन घेल्लें आसा म्हणजे तांकां आमी नोटिसीस दिल्ले आसा आनी एक अवेरनसूय केल्लो आसा की ताणें जें आसा सगळें हायजीन हे जाग्यार घालचें म्हणून. आनी हो जो आमचो सर्वेलन्स ड्रायव्ह आसा तो इन फेस्ड मॅनान आमी चालूच दवरतले आनी फुडले खेपे जेन्ना येतले तेन्ना हांचेर फुडले लिगल एक्शन जातले. जे कोण आयचो नोटीस जो फॉलो करना ते फायन जातले आनी अशें सस्पेन्शनूय जावपाचें आसा म्हणून अशें तांकां आमी आयज एक शिटकावणी दिल्ली आसा. तशेंच आमी दुसऱ्या वेंडरांक दुसऱ्या एरियान जे पेडण्यान पडटा तांकां एक मेसेज दिवंक सोदता की रावचे न्हू, FDA येतले म्हणून ताणें सुओ मोटो हे करेक्टीव एक्शन्स घेवचे आनी जो फुडलो जो हो आमचो आतां सिजन जो आसा जायते ट्युरिस्ट येतले तशे आमचे लोकल येतले तांचे हेल्थ जे आसा ते सेफगार्ड करचें म्हणून सारकें लीप हे धरून. सो आयची जी डिटेल जी आसा ती आमची पेडणेची आरे मिस योगिता ती तुमकां दितली. आरंबोल हांगा 17 प्रिमायसीस आमी चॅक केल्यो. भितरल्यो 6 रेस्टॉरंट, एक चिकन सेंटर आनी बाकीचे थोडे एक ज्यूस सेंटर बी आनी थोडे विदावट लायसन्स आहा. सो तांकांय आमी लायसन्साक एप्लाय करपाक सांगला आनी हे फुडें आमचे अशें आतां कंटिन्यू आसतलें. तुम्ही लेटेस्ट दिले का शोकाज दिल्या पळय तांचे फुलफिलमेंट कितें करप तेंच्यांनी? तांकां पॉयंट्स जे कितें बरोवन दिला ते तेंच्यांनी कंप्लाय करप, रिप्लाय दिवन आनी मागीर आमी व्हेरीफाय करतले परत. नाही हांगा कशें प्रॉब्लेम आसा की हावस नंबर जे आसता पळय ताचेर खूब कॉम्प्लिकेशन्स आसा. एकाच मनशाची 5 शॉपां आसात आनी तो एकाच NOCचेर सगळें चलयता. ताच्या खातीर तुमचे कितें क्रायटेरिया आसा काय? ना, एक लायसन्स काडूं येता एका हावस नंबराचेर, पूण एकटो जर एप्लिकंट आहाले आनी एप्लिकंट जर डिफरंट आहा जाल्यार तेंचे सेपरेट त्या प्रमाणे एग्रीमेंट करून प्रत्येकाच्या नांवार डिफरंट काडपाचें, शॉप नंबर मेन्शन करून. कितले दिसांची तुमी टायम दिला आतां? 7 days दिला टायम. परतून तुमचे आफ्टर 7 days परतून इन्स्पेक्शन जातलें? हय.